नमस्कार, येवकार तुमका हब एनकाउंटर कार्यावळीन। आणि सध्या जेन्ना सरकार स्थापनेच्यो घडामोडी चलता तेन्ना एक मनशा कडेन सगळ्यांची नजर आसा, ते म्हणजे गोविंद गावडे, प्रियोरचे आमदार। तांणी मोगो पक्षा खातीर विरोध केला आणि ते सध्या आसात ते भाजपाचे आमदार। सो कितले म्हणसर हो विरोध तांचो भाजपान तांकां पचतलो, कितले म्हणसर आनी कित्याक लागून हो विरोध हे जाणा जावन घेवपा खातीर आनी तांची जी कमी मार्जीन जाली ती जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा गोविंद गावडे हांकां मेळपाक। सर, देव बरें करूं। सर, पयलीं म्हणजे हे फावटी टफ जालें इलेक्शन। ही अपेक्षा आशिल्ली तशी, कारण बरेचशे पार्टीज म्हणल्यार कॅन्डिडेट जे आशिल्ले ते प्रत्येक मतदारसंघात निवडणुकीक उबे राविल्ले आशिल्ले। सो वोट शेअर जो आसा तो डिवायड जाल्लो आशिल्लो आनी म्हणूनच मार्जीन जे आसा ते कमी जावपाक पाविल्लें आसा। हे दीस ऑल्सो मिन्स हे अशें दाखयता की तुमची पॉप्युलरिटी कमी जाल्या काय? एज फार एज पॉप्युलरिटी कमी जाल्या अशें आमी म्हणपाक शकना, कारण आज म्हजे मतदारसंघान भितर आनी त्याच बरोबर मतदारसंघा भायर सुद्दां आज पॉप्युलरिटी बरीच वाडिल्ली आसा। हेजें कारण एक सांगता, ज्या वेळाचेर गोविंद गावडे जेन्ना निवडणूक जाली आणि रिजल्ट जेन्ना डिक्लेअर, प्रत्येक जाण म्हजे खातीर प्रे करताले, कारण गोविंद गावडे गोंयचे विधानसभेन जाय, गोविंद गावडे गोंयचे विधानसभेन जाय। तातूंतले नवनिर्वाचित पयलो जे आमदार आशिल्ले ते आमदार सुद्दां सांगताले की गोविंद गावडे आमचें कितेंय जावं, तूं गोंयचे विधानसभेन जाय। अशे तरेचे बरेचशे सिनियर आमदारांनी सुद्दां म्हज्या त्या कावंटींग हॉलान सुद्दां म्हणिल्लें आसा, हें म्हाका पुरेपूर खबर आसा। हे जेन्ना प्लस मायनस चलताले पळय आनी सुरवातेक दीपक ढवळीकर वयर हे जाले, देन तुमचे हे जाले, तेन्ना वॉज देर अ टेन्शन फॉर यू? नो, आय वॉज नॉट हॅव्हिंग एनी टेन्शन, कारण प्रत्येक उमेदवाराच्यो सर्टन पॉकेट्स असतात, तांचो स्ट्रॉंग होल्ड आसता। सुरवातीक जे आशिल्ले खास करून आमचे तिवरे वरगांव, बेतकी, खांडोळा ह्यो ज्यो भाग ज्यो आसात, सो म्हजो जे वेळाचेर हांव 2012 जेन्ना हांव अलायन्साच्या विरुद्ध उबो आशिल्लो स्वतंत्र म्हणून, अलायन्स म्हळ्यार भारतीय जनता पक्ष आणि मोगोचें जेन्ना अलायन्स आशिल्लें, त्या वेळाचेर तो ट्रेंड जो आशिल्लो तो आज जो म्हाका त्या पंचायतीन मेळिल्लो आसा तसोच मेळिल्लो आसा। बट आय वॉज क्वायट कॉन्फिडंट दॅट ज्या वेळाचेर केरी आणि आमची प्रियोरची मेजर पंचायत येतली, त्या वेळाचेर कितलेंय सुद्दां लीड जर जालें जाल्यार तितून हांव तें न्यूट्रलायज करतलो आशिल्लो असो म्हाका पूर्णपणे कॉन्फिडंट आशिल्लो। आनी त्या सभागृहान जे काउंटींग एजंट्स जे आशिल्ले तांकां हांव सदांच धीर दितालो, अरे तुमी टेन्शन घेवं नाकात, सगळें कितें वेवस्थीत जातलें, फायनली विक्ट्री ही म्हजीच आसतली, हें हांव तांकां सदांच सांगतालो। आतां जेन्ना रिजल्ट्स जाले आनी आमचे कडेन जेन्ना फिगर्स आसा, आतां तुमी मानता की दीपक ढवळीकर हो मोगो पक्षाचो प्रबळ उमेदवार तुमच्या अगेन्स्ट म्हणून? एक्चुली प्रबळ उमेदवारापेक्षा जो म्हजे विरुद्ध जो मोगोचो जो हें आशिल्लो उमेदवार जो आशिल्लो ताजे वोट शेअराक कांयच वाड जावं ना, ती तशीच आसात। कारण 2012 आमी घेवया, 2017 घेवया, वोट शेअर खंय डिवायड जालो, जे वेगवेगळे पार्टी ज्यो आशिल्ल्यो, NCP म्हणून आशिल्ली, RGP म्हणून आशिल्ली, मागीर तुगेले आम आदमी पार्टी आशिल्ली, 2 इंडिपेंडंट आशिल्ले, तांचे कडेन हो वोट शेअर गेल्लो आसा। आनी म्हणूनच प्रबळ पेक्षा हांव सातत्यान म्हणटलो की म्हाका कॉम्पिटिशन म्हणटा तें नाशिल्लें, पूण म्हाका अपेक्षा आशिल्ली की ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी वोट डिवायड जातलो आनी तोच अपेक्षा प्रमाण त्या काही गोष्टी पूण एक 5 वर्सां तुमी थंय राज्य केल्या उपरांत, म्हणजे पावरान आशिल्ल्या उपरांत ताजो वोट शेअर थंयच उरप आनी तो तुमचे कडेन येवप ना, इज ऑल्सो सॉर्ट ऑफ डिफीट फॉर यू। नो, एक गोष्ट हांव सदांच मानतलो की पूण ताज्या फाटल्यान गोविंद गावडेन जें आज काम केल्लें आसा, गोविंद गावडे फाटले 5 वर्सां काम करता आनी आज आमदार म्हणून निवडून येता। आमी जे आमकां मतदान जें पडिल्लें आसा तें एक वैयक्तीक लेवलाचेर आनी जे कामां खातीर पडिल्लें आसा, म्हजो वोट शेअर वाडिल्लो आसा काय न्ही, तोय विशय आसा। कारण आमी जे प्रत्येक प्रभागांतल्यान जर आमी विचार करीत जाल्यार त्यो काही गोष्टी आमकां पूर्णपणे जाणवता। तुमचो वोट शेअर म्हटल्यार गोविंद गावडे प्लस BJPचो वोट शेअर? नो, हांव एक गोष्ट सांगता, ज्या वेळाचेर हांवें म्हणिल्लें म्हणजे त्याच मुद्द्या कडेन म्हाका येवपाक जाय की लेट मी टॉक व्हेरी फ्रँक विथ यू ऑन दीस, कारण म्हाजे कडेन 2012 एनालिसीस आसा, वेर BJP आनी तुगेले MGPचे अलायन्स हांवें कॉन्टेस्ट केल्लें आशिल्लें। 2017 यो ज्या वेळाचेर मनोहरबाब पर्रीकर म्हाका जेन्ना सांगतालो तूं BJPन जॉयन जाव, आय हॅव टेकन अ व्हेरी वायज डिसिजन, कारण म्हाका हें सगळें खबर आशिल्लें। मनोहर पर्रीकर आसतना सुद्दां
हांवें ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी ना, हांव इंडिपेंडंट वतलो, तुमकां जर दिसता जाल्यार तुमी म्हाका सपोर्ट करचो अशें हांवें त्या वेळाचेर सांगिल्लें. आनी मनोहर पर्रीकर एक हुशार मनीस आसल्या कारणान ताणें म्हजें आयकलें आनी त्या पद्दतीन त्यो काही गोश्टी जाल्यो. कारण म्हाका खबर आशिल्लें की घडये येदा कदाचित अश्यो काही गोश्टी जर जाल्यो आनी आज बरेचशे उमेदवार खास करून जे बीजेपीचे जे सो कॉल्ड आमी बीजेपी म्हणटात पळय न्ही, त्यांचो एकमेव ध्येय आशिल्लो. कितें आशिल्लो? गोविंद गावडेचो पाडाव. आतां तो पाडाव कित्या खातीर तें कोणाक कांय खबर ना. कारण त्या लोकांनी प्रचार करता आसतना गोविंद गावडेच्या कामा विशयी खंयचोच कांय गोश्टी मुद्दो हात घालूना. गोविंद गावडेन हें केलां हें तेच स्वता प्रचार करताले. बरें, तांकां अशी खंय नसाय जाली की बाबा गोविंद गावडे तांकां नाका आशिल्लो. ताणीन आमचे जे वोटर जे आशिल्ले तांकां मिसगायड केलो. आनी म्हाकाय थोडोसो वेळ मेळना, कारण प्रत्येक येदो व्हडलो मतदारसंघ आशिल्लो, मतदारां कडेन पावपा खातीर ह्या लोकांचे, कारण ते प्रचारूच कितें करताले जाण तूं. गोविंद गावडेक आमकां खंयच्याय परिस्थितींत एट एनी कॉस्ट आमकां उडोवपाक जाय. आनी कॉस्ट हांवें कित्याक म्हणलें जाण तूं, ह्या लोकांनी जें कितें आज कमयलेलें आसा पळय न्ही तें फक्त हें दिवनूच ताचे पैसे दिवन मतां पयशे दिवन. आनी तो स्वता जो उमेदवार जो आसा पळय न्ही तो सांगता आपूण अमकें घातलें मरे, आपूण अमकें घातलें. तो स्वता उलयता कारण तो फटकळ म्हण तुमकां खबर आसा, ताका तोंडान कांय उरना हें तुमकां सगळें खबर आसा. आनी तेंच्यांनी कितें केलें, जो इंडिपेंडंट जो आशिल्लो सो कॉल्ड जो बीजेपीचो म्हणटार इंडिपेंडंट राविल्लो, मागीर तुगेले जो आम आदमी पार्टी जी आशिल्ली, एनसीपी जे आशिल्ले, ज्या वेळाचेर आमी कावंटींग जेन्ना हॉलान जेन्ना आशिल्ले त्या वेळाचेर हे चारूय जाण एकठांय हातान हात घाल म्हणजे चाराचो एक ग्रुप, चारांचो एक ग्रुप आशिल्लो आनी ते एकामेकाक चियर अप करताले. कळ्ळें न्ही, तुमच्या मुखार चलताले, म्हणजे मुखार चलतालें काउंटिंग हॉलान. आनी हें तुका काउंटिंग हॉलान हें चलतालें म्हणजे हेजे वयल्यान तेंच्यांनी गोविंद गावडे फॉट अगेन्स्ट ऑल फोर्सीस. हाजोर असो की तुमी भाजपा जॉयन जावन मिस्टेक केली अशी दिसता तुमकां? ना, म्हाका दिसना की भारतीय जनता पक्षाक जॉयन जावन हांवें मिस्टेक केली. कारण म्हजें एक ध्येय आसा, म्हजें एक धोरण आसा की म्हज्या इंडिपेंडंटार रावचे पेक्षा खंयच्या तरी पक्षान प्रवेश केले नंतर बरेचशे मतदारसंघान म्हजे शिमो जी आसा ते शिमो भायर वचून म्हाका काम करपाक मेळटलें. जाणेन कितें म्हजें जी नेतृत्व जें आशिल्लें एका चळवळींतल्यान नेतृत्व आयिल्लें आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता की भारतीय जनता पक्ष हो म्हज्या विचारसरणीचो पक्ष जावन आसा. आनी भारतीय जनता पक्षा कडेन म्हगेलें नातें फक्त आज हांवें निवडणूक लडयली म्हणून ना. 1994 जेन्ना मडकय मतदारसंघांतल्यान श्रीपाद भाऊ जेन्ना निवडून आयिल्ले त्या वेळाचेर हांवें बरेचशें काम ह्या भारतीय जनता पक्षाचें रात दीस काम केलें. हें एक स्वता श्रीपाद भाऊ तुमकां सांगपाक शकतलो. म्हणजे म्हजें मिस्टेक जावना म्हणटा तुमी? मिस्टेक जावना आपूण बीजेपी? ना ना ना, मिस्टेक वर्करांनी काम केलें तुमकां भाजपाच्या? वोटरांनी वोट मारले? वोटरांनी वोट मारलेलें आसा, वोटरांनी वोट मारिल्लें आसा. जशें फाटले 2017 आमकां अलायन्स केल्लें त्या वेळाचेर वोट मारिल्लें आसा, तशें वोटरांनी म्हाका वोट मारिल्लें आसा. त्या बद्दल दुम्मत ना आनी दुबावूय ना. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी हांवें वोटींग बेसिसार आतां सद्या जर प्रियोरान गेले आमी जाल्यार भाजपाचो फेस म्हणून तुमी इस्टाब्लीश जाले अशें दिसता तुमकां? काय अजुनूय लोक एक्सेप्ट करपाचे आसा की गोविंद गावडे हो भाजपान आसा काय ना, आसा काय ना? काय तांकां दिसता की भाजपा इज इक्वल टू आतां गोविंद गावडे आमचो लीडर? एक्चुअली कशें आसा न्ही, गोविंद गावडेन आपलें पॉलिटिकल जी करियर जें आशिल्लें तें इंडिपेंडंटूच म्हणून सुरवात केल्ली आशिल्लो. आनी गोविंद गावडेक पळयत आसतनाच दोनूय तरेन, कारण ज्या तरेन गोविंद गावडेन भारतीय जनता पक्षाक फाटले 5 वर्सां काम केलें, भारतीय जनता पक्षाचो फेस, कारण भारतीय जनता पक्षाचो हांवें जेन्ना शिरोड्यान जेन्ना हांवें काम केल्लें तेन्ना डायरेक्टली हांव इंडिपेंडंट आसून सुद्दां भारतीय जनता पक्षाच्या घरोघरी वचून हांवें प्रवेश केल्ले आसात. म्हणजेच हेजो अर्थ अशें न्ही की गोविंद गावडे भारतीय जनता पक्षा बरोबर केन्नाच जोडिल्लो आहा, बरोच पयलू जोडिल्लो आशिल्लो. फक्त कशें आसा, थोड्योश्यो कायदेशीर सोपस्कर करपा खातीर आमी रितसर प्रवेश करूं नाशिल्लो. आनी हांव प्रवेश करतलो हें भारतीय जनता पक्षाक हांवें गेले कित्येक म्हयने पयलू सांगिल्लें आशिल्लें. कित्येक हांव 2 वर्सां पयलीं तुमच्या खातीर नवीन ना आनी लोकांय खातीर नवीन ना? लोकांय खातीर नवीन ना आनी म्हज्याय खातीर नवीन ना. ओके, आतां मुद्द्याचेर येता आसतना मोगोप सरकारान घेवप ना अशी तुमी भुमिका घेतल्या, कारण तुमकां आवडना तें म्हणून? ना ना, म्हाका आवडना म्हणून न्ही. आमी जर पक्ष जर वाडयतले जाल्यार आज ज्या तरेन एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आमचे कडेन आसा, प्लस ज्या तरेन 3 अपक्ष आमदारांनी आमकां आज तेंको दिल्लो आसा, खंयच्याय पक्षाक घेवन तांकां मोठें करप हें चुकीची गोश्ट न्ही. कारण जे वेळाचेर मगूब जेन्ना सत्तेन आशिल्ले त्या वेळाचेर तांकां खंय तरी दुवाळे आयले की आमी खंय तरी इलेक्शन बाय इलेक्शन निवडणुकीक लडपाचें. ह्याच सत्तेन आसतना सुद्दां ह्या लोकांनी
आमचे MP इलेक्शन जे जाल्लें आशिल्लें 2019 त्या 19 ते डायरेक्टली काँग्रेसीक सपोर्ट करतात. म्हणजे खरें म्हणल्यार भारतीय जनता पक्ष हाका प्रिन्सिपल अपोनंट म्हणटा तो काँग्रेस ना सध्या. वोट शेअराचे हेजे म्हणटा हांव तुका. कळ्ळें मरे हो मोगूपूच आज भारतीय जनता पक्षाक सोपोवपा खातीर उटिल्लो आसा. कारण ताणें हेजे पयलीं 2-3 स्टेटमेंट केल्ले आसात. लेट अस गो ऑन दॅट स्टेटमेंट. आय विल बी द किंग मेकर. भारतीय जनता पक्ष सरकारान आमी केन्नाच तेंको दिवपाना. डॉक्टर प्रमोदजी सावंत मुख्यमंत्री आमी केन्नाच करपाना. अशे वेळाचेर काउंटिंगा काउंटिंगाक पयलू जाल्ले. आतां रे बाबा खंयचो पुळको आयिल्लो. कारण आमकां पक्ष वाडोवपाक जाय. ज्या वेळाचेर पक्ष वाडोवपाक जाय त्या वेळाचेर पक्ष वाडोवपाक खातीर हे दितले काय कितें हो एक विशय आसा. बाबुशान एक स्टेटमेंट केलो की MGP जर मर्ज करता भाजपान जाल्यार येवनी तांकां म्हणून. हो बाबुशाचो वैयक्तीक विचार जावन आसा. तुमकां दिसता MGP मर्ज केल्यार ओके कारण पक्षय वाडटलो आनी सगळेच गजाली ते पक्ष सृश्टीन निर्णय घेवपाचो आसता. पण म्हजो एकूच आसा आनी म्हजें थोडेशें पयलू थोडेशें काही गोश्टी हांवें सांगिल्ल्यो आशिल्ल्यो की बाबा हांव भारतीय जनता पक्षान घेता पूण म्हाका म्हज्या मतदारसंघान खंयचेच एक वेगळे वेगळे फोर्सीस जे आसा तेंच्यांनी इंटरफियर करपाक जायना. हांगा गोविंद गवडेचो प्रश्न ना. हांगा प्रश्न प्रत्येक भारतीय जनता पक्षाचो ब्लॉकाचो प्रश्न आसा. आनी हांव ब्लॉकाचे बरोबर इतलें म्हणटलो की सबंद गोंयच्या लोकांक दिसता कारण हे सत्तेक लागिल्ले हेंकां चटक जावन आसा. आज पर्यंत गोंयच्या इतिहासान 1999 हे आज पर्यंत खंयचे तरी सरकारा भितरूच आसा. म्हणजे दे आर अ पॉवर रेडी. विदाउट पॉवर दे कॅनॉट स्टे. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता की हे सत्ते खातीर कितेंय करतले. तांकां प्रिन्सिपल ना, तांकां नितीमुल्य ना, तांकां कितेंय म्हण ह्यो सगळे जाल्ले आसात न्ही. आनी म्हणूनच तांकां दिसता की सत्तेन येवपाक जाय. कारण तांच्यांनी प्रीपोल अलायन्स करून आशिल्लें. प्रीपोल अलायन्स केल्लें आशिल्लें आनी जर भारतीय जनता पक्ष 21 सुद्दां आयिल्ले आशिल्ले 22 सुद्दां जर आयले जाल्यार इट वॉज अवर ड्युटी टू इंडक्ट देम घेवन तांचो सपोर्ट घेवपाक. पण भाजपान पयलींच स्टेटमेंट केल्लो की आमी कितले आयले जाल्यार सुद्दां मोगोक घेता अशें. पूण भाजपान केन्ना स्टेटमेंट करूना अशें म्हाका दिसता. अशें कांय फुडाऱ्यांनी स्टेटमेंट फुडाऱ्याने करूं पण राष्ट्रीय पक्ष पातळीचेर केल्लो तर फुडाऱ्याने केल्लो आसपाक शकता. ते म्हाका कांय खबर ना. पक्षाची भुमिका न्ही. पक्ष कारण म्हजे कडेन पक्षा कडेन ज्या वेळाचेर काही गोष्टी आमी जेन्ना भारतीय जनता पक्षाक जेन्ना आमी प्रवेश करतले त्या वेळाचेर म्हजे वैयक्तीक मता विशयी जर आसत जाल्यार हांवें बऱ्योचश्यो काही गोष्टी तांकां सांगिल्ल्यो आशिल्ल्यो. कारण कित्याक सांग आमी आज जर खास करून म्हजे फोंडाचे 4 मतदारसंघ आमी धरुया. ज्या मतदारसंघान भारतीय जनता पक्षाचे आनी मोगोबचे कार्यकर्ते आज भिडिल्ले आसात. ह्या लोकांक कोण तोंड दितलो. गेली 20 वर्सां फोंडा मतदारसंघातले शिरोडा मतदारसंघातले प्रियोचे हे सगळे कार्यकर्ते कारण हांगा नाल्यार कितें म्हणटा लिडर स्वार्थी म्हणटाले. म्हाका हें राजकारण त्या गोष्टीचें फाटलें राजकारण जें आसा त्या राजकारणा कडेन म्हाका पळोवपाचें ना. म्हाका राजकारण पळोवपाक जें आसा की बाबा खंय तरी ज्या कार्यकर्त्यांनी भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी रात दीस काम केलें त्यांच्या विरोधान वचून काम केलें कन्विन्स करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार फाल्यां सकाळी खंयचोच भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्याक बळ मेळपाना आनी खंयचोच भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो उत्साहान पक्षा खातीर काम करपाना. 2 गजाली आसा. एक त्यांचें म्हणणें कितें आसा आमी कित्याक रे कोत्रसाण घेवप. पक्षाक जर आयल्या नंतर आमचें काम जाल्या नंतर जर हें जर काम जर करतात जाल्यार आमी रे कित्याक कोत्रसाण घेवन असो प्रत्येक कार्यकर्तो हांव त्या भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते उलयना. वेगळे वेगळे जे पक्ष जे आसात ते पक्षाचे कार्यकर्ते नेटान जीव तोडून काम करतात. एनिमिटी पत्करतात स्विकारतात. घरां भितर फूट जाता. अश्यो आज कितल्योशे फॅमिली जे आसात ते एका पक्षाक घरान जर 4 लोक जर आसले 4 भाव जर आसले जाल्यार एकटो काँग्रेसी फाटल्यान दुसरो मोगो फाटल्यान तिसरो BJP फाटल्यान दुसरो तेका कोण तरी आसा. अशे तरेच्यो सुद्दां सद्या आज घरान हें जाल्लेले आसात. हेका आमी आन्सर कशें दितले. हेका आमी फाल्यां सकाळी पक्ष सृश्टी कित्याचेर आसा कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर आहा. कार्यकर्त्यांचो मान आनी सन्मान दवरप त्यांचे जे मनान ज्यो भावना ज्यो आसा त्यो भावना जर दुखिल्यो जाल्यार पक्ष खंय ग्रोथ जातलो. शेवट अल्टिमेटली काम कोणीन करप आसता कार्यकर्त्यान करप आसता. ग्रासरूट लेवला वयलो कार्यकर्तो जेन्ना कार्य करतलो तेन्नाच पक्षाक बळकटी येतली आनी पक्षाक बळकटी कोण ताचो जबाबदारी आसता. जे केंद्रीय समिती आसा किंवा जी राज्य कार्यकारिणी जी समिती जी आसा त्यांनी ह्या सगळ्यांचो विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. करता अशें दिसता तुमकां. डेफिनेटली करता. म्हाका पूर्ण खात्री आसा म्हज्या राज्यस्तरीय कार्यकारिणी आनी केंद्रीय कार्यकारिणी कारण ते अनुभवी आसात. कारण तांकां खबर आसा हेंची मोगोक घेवचें ना.
डेफिनेटली म्हज्या मतान तरी आज कारण ऑलरेडी आमचे अध्यक्षान स्टेटमेंट केल्लो आसात 80% आमदार जे आसात ते ह्या लोकांच्या भितर सपोर्टा खातीर विरोध आसा. त्याचे पेक्षा तुका सांगता 95% वर्कर्स ऑफ द बीजेपी आर अगेन्स्ट टू दिस मूव. आमदार जरी 80% म्हणटले पण 95% वर्कर्स आर अगेन्स्ट टू दिस मूव. हांव म्हणटलो बीजेपीचे वर्कर्स म्हणटले जे कोण सो कॉल्ड बीजेपी जांकां हें करपाक जाय पळय न्ही ते एकाचे हय हय आमकां 5% धरतात ते 5% धरतात पण 95% वर्कर जाल्यार लेट अस डू द सर्वे न्ही. आणि जाय जाल्यार जाय तर जाले तुमकां ढवळीकर नाका काय एमजीपी नाका कोणाक म्हाका आमचे लढाई जी आसा ती एमजीपी कडेन आसा. ढवळीकर अशी स्पेसिफीक ना आणि ढवळीकराचे एखादे वैयक्तीक गोविंद गावडे कडेन आसपाक शकता. आमी पक्ष हांव वैयक्तीक हांगा येना. जेन्ना हांव पक्षान जेन्ना प्रवेश केलो जेन्ना हांव इंडिपेंडंट आशिल्लो तेन्ना हांव वैयक्तीक आशिल्लो. आज आमी पक्ष जेन्ना आमी प्रवेश केल्लो आसा तेन्ना पक्ष आमकां लागता. बरोबर न्ही. ज्या पक्षान आज पर्यंत भारतीय जनता पक्षाचे पांयच ओडपाचे प्रयत्न केल्ले आसात अशा पक्षाक जर आमी भरारी जर दिली तांकां जर आदार जर दिलो जाल्यार भारतीय जनता पक्षा कडेन काम करपा खातीर मन येवपाना. कार्यकर्ते निस्वार्थीपणान च्या आणि बटाटे खावन आज काम केल्ले आसात ह्या लोकांनी. म्हाकाय खबर आसा कारण 1994 सुद्दां भारतीय जनता पक्षा खातीर गोविंद गावडेन भरपूर काम केल्लें आसात. जे सो कॉल्ड बीजेपी बीन म्हणटा पळय न्ही ते बीन कोण नाशिल्ले लक्षांत धर ते आतां आयिल्ले आसा. हो विशय. एक प्रश्न आसा म्हाका आतां फुडलीं 5 वर्सां आसा मडकय केन्ना भाजपा जिखतली. डेफिनेटली मुखावेलो सीट मडकय भारतीय जनता पक्ष जिखून येतलो. कोण लिडर बी घालता डेफिनेटली लिडर इट इज आमी कंबायंड डिसिजन घेतले. बेजिकली आय हेल्स फ्रॉम द फोंडा तालुका तातूंत भितर जातलो आणि निश्चितूच फुडल्या फावटी 2027 भारतीय जनता पक्षाचे मडकयंतल्यान कमळ फुलतलो हेजो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. ढवळीकर फुडल्या फावटी 2027 पडटले उबे. ते हांव तुका काय सांगपाक शकना पूण मडकयंतल्यान कमळ फुलतले हेजेर हांव तुका उत्तर दिल्लें आसा. 2027चीच गजाल करतना प्रियोळान तुमची सेफ आसतलें काय परत फावटी अशें सेफ आसतलें. डेफिनेटली सेफ आसतलें. कशें आसा न्ही प्रियोळचे मतदार जे आसात ते विचारवंत मतदारसंघ आसा आणि विचारवंत मतदारांनी गोविंद गावडे भितर रावन तेंच्यांनी कौल दिल्लो आसा. आणि हे हांव फक्त फर्स्ट टायम हें करना. आनी 2012चो घेवय न्ही आमी 2017कूय घेवया 2022 3 निवडणूक हांवें प्रियोळ मतदारसंघांतल्यान लडयलेले आसा. हेजर अशें न्ही की बाबा म्हाका पूर्णपणान खात्री आसा घडी एखादें कितें जाल्लें आसपाक शकता की हांव प्रत्येक मतदारा कडेन पावलो घरान पण तांचे थोडेशे राग रुसवे फुगवे ह्यो काही गोश्टी आमी एकाच्यो आनी कितें आसा म्हजो पर्सनल कॉन्टेक्ट ह्या लोकां कडेन आसा. हेजो अशें न्ही की कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर आणि गोविंद गावडेच्या इंडिव्हिज्युअल जो PR जो आसा त्या दोन्ही जे आमी जेन्ना आमी एकठांय येता तेन्ना हाचेर हो सगळो काही गोश्टी जाता. भाजपाचे ब्लॉक कितें करतले तुमी आतां प्रियोळचो. भाजपाचो ब्लॉक अजून पर्यंत भाजपाचो ब्लॉक सध्या तरी डिझॉल्व जाल्लो आसा. ओन्ली आमचे प्रेसिडेंट आसा. नवो ब्लॉक पक्ष जशें सांगतले तशें आमी बांदपाचें आमी ठरलेलें आसा. ओके. आतां CMा बद्दल आतां आमी हे शूट करता तरी CM डिसायड जावना. तुमकां कोण जाल्लो जाय CM. ते अजून पर्यंत तरी आमकां पक्ष सृश्टीन आमकां अमुकूच CM जातलो अशातले कांय सांगना. पूण ज्या तरेन फाटले 2.5 वर्सां हांव डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांच्या फुडारपणा सकयल आमी काम केल्लें आसा. आणि भारतीय जनता पक्षान ऑलरेडी वारंवार म्हणिल्लें आसा की दोतोर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा सकयल आमी ही निवडणूक लडयतले. निवडणूक लडयली बीन आणि 20 सीट आयिल्ले आसात. म्हाका दिसता हायेस्ट सीट्स हे आजच्या ह्या टर्माक आयिल्ले आसात. विदाउट अलायन्स 21 आयिल्ले आशिल्ले बट विथ अलायन्स आयिल्ले आशिल्ले. हायेस्ट सीट जे म्हणजे दॅट्स मीन्स द ही हॅज गॉट सम करिश्मा अशें म्हणपाक आमी शकता. सो प्रमोद सावंत हॅज गॉट करिश्मा. डेफिनेटली लोकांनी ज्या वेळाचेर भारतीय जनता पक्षान म्हणिल्लें आशिल्लें की प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा सकयलूच आमी हे म्हणजे लोकांनी विश्वास दवरलो. तातूंत भितर आनीकूय आसा गोश्टी. लिडर बरेचशे लिडर जे आसात जे भारतीय जनता पक्षान तांणी जॉयनिंग केल्लें आसा तेजोय बरोचसो फायदो. आणि कशें न्ही इट इज अ टीम वर्क. इट इज नॉट ओन्ली गोविंद गावडे ऑर इट इज नॉट ओन्ली रुपेश सामंत. इट इज अ टीम वर्क. आणि टीम वर्कान सगळ्यांनी काम केलें म्हणूनच येदे व्हडले भारतीय जनता पक्षाक सीट मेळिल्ले आसा. आणि तेजे बरोबर वोट शेअर सुद्धा ऑलमोस्ट थोडोसो पर्सेंटेज वाडिल्लो आसा. सो ते हातून समप हें करप की तुमकां प्रमोद सावंत नेक्स्ट CM जाल्लो जाय. म्हजी हें आसता म्हजी सहमती आसा. तुमचे पर्सनल तुमकां आनी कोण बी जाल्लो जाय.
अजून पर्यंत दुसरें नाव आणि दुसरे कोणी तरी म्हाका कॉन्टॅक्टूच Contact करूना. कॉन्टॅक्ट करूना त्या म्हणटर हांव म्हणटलो की आज ज्या तरेन प्रमोद सावंत जशें काम करता त्या प्रमाणे प्रमोद सावंता शिवाय म्हाका अजून पर्यंत तरी कोणीन सांगूना खंयच्याच आमदारान सांगूना कोणाच येऊन म्हणना आपल्या सपोर्ट ना ना कोणी म्हणूना आपल्याक सपोर्ट डिस्कशन चलता भितर डिस्कशन बीन तशें म्हजे म्हऱ्यान तरी केन्ना डिस्कशन जालें तुम्ही इतले मिटिंग्स केले ना तातूंत त्या संदर्भात चर्चेचो विषय येवना कारण घडये बरेचशे आमदाराक एखादें खबर आसतलें की प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा सकल निवडणूक लढयलेले आशिल्ले आनी प्रमोद सावंत मुखार वचपाक शकता अशे तरेचे काही गोष्टी बरेचशे आमदाराक एखादें तांचें मत आसपाक शकता पण म्हाकाय खबर म्हाका जर दुसऱ्या खंयच्याच एका आमदारान संपर्क केलो ना की आपुणूय सुद्दां रैसीन आसा अशें म्हणून संपर्क करूना आनी प्रत्येक आमदाराक दिसतलें की गोंयचो मुख्यमंत्री आपूण जावचो अशें म्हणून तुमकां काय दिसता ना हांवें तशें म्हणून प्रत्येक आमदाराक दिसतलें मनांतल्या मनान आपूण दिवचो पूण हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलां न्ही तुम्ही आपले प्रमोद सावंत म्हणून सांग हांवें म्हणलं न्ही तेच म्हणटा न्ही तुका एक्सेप्ट तुम्ही प्रत्येक आमदाराक दिसतले मायनस यू ना हांव मायनस मी सुद्दां म्हणटा पूण प्रत्येकाक दिसता न्ही रे ज्या वेळाचेर सिनियर आसता हें आसता त्या वेळाचेर दिसता की आपूण आमदार जावचो मंत्री जावचो मुख्यमंत्री जावचो म्हण हांवें म्हाका दिसता ऑलरेडी सांगिल्लें आहा हांवें फर्स्ट टायम तुकाच न्ही बरेचशे हांवें वृत्त वाहिनीक सुद्दां हांवें म्हजें सांगिल्लें आसा की जशें आनी शेवट तो पक्षाचो निर्णय जावन आसा तो म्हजो निर्णय न्ही तुवें आतां म्हाका प्रश्न केलो की बाबा खंय तरी बाबा तो आशिल्लो एक पॉलिटिकल ज्ञाना प्रमाणे तशें जावपाक शकता आमी पक्षाच्या बरोबर आसतले पूण बरोबर म्हणल्यार कितें फाल्यां सकाळी थोड्योश्यो काही गोश्टी लेजिस्लेटर जे आसात तांकांय थोडोसो काही गोश्टी से आसता होय काही गोश्टी आसता ज्या वेळाचेर हो जेन्ना डिस्कशनाक जेन्ना आमचे लेजिस्लेटिव्ह जे लेजिस्लेटरां भितर मिटींग जातलें आनी तातूंत डिस्कशन हो त्या वेळाचेर आमी तय करता आपापलें मत सांगता आपापलें मत सांगतले अशें आसा ओके लास्ट आमी हें करता आसतना तुमी फक्त प्रियोर न्ही आमी पळयलें जाल्यार तुमी शिरोड्याय भोंवताले तुमी बाकीच्या मतदारसंघांनी वताले आर यू फॉर नेक्स्ट 5 years इमर्जिंग एज अ ट्रायबल लीडर फेस ऑफ गोवा नो आय एम नॉट सेईंग दॅट आय एम इमर्जिंग एज अ ट्रायबल लीडर फेस ऑफ गोवा हांव सगळें घेवन मुखार वता आज तुका एकूच सांगता एवरी कॉर्नर रायट फ्रॉम द पेडणेम टू द काणकोण रायट फ्रॉम दॅट सत्तरी ठाणे टू द मुरगांव एवरी ट्रायबल सोडून बरेचशे लोक म्हजे मोगान आहा बरेचशे लोक मोगान हांव काल नांव घेना तुका एक काल म्हजे मतदारसंघातले लोक सोडून सर आमकां फक्त तूं आयिल्लो आशिल्लो ह्योय सगळे काही गोश्टी सांगपाक आयल्ले आसात ट्रायबल हांवें मुवमेंट केलो म्हणून ट्रायबल फेस गोविंद गावडे ट्रायबल फेस गोविंद गावडे अशे तरेचे बरोचसो समज जाल्लो आसा पूण तशें ना ट्रायबलांचो हा फेस आहात आसा पण परंतु इतर समाज जो आसा इरस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट कम्युनिटी एंड क्रीड हे लोक सुद्दां गोविंदाचे मोगान आसा कारण हांवें म्हणिल्लें आसा तुका बरेचशे आमदारांक दिसता की गोविंद गावडे गोंयचे विधानसभेक जाय ट्रायबलांचे आमदार कितले आशिल्ले आनी कितले आसात हांवें म्हणलें बरेचशे आमदारांक दिसता की गोविंद गावडे सारकेलो मनीस गोंयचे विधानसभेन जाय हें हांव म्हणना हे लोक म्हणटा हे आमदारूय म्हणटा आनी गोंयचो आख्खो लोक म्हणटा होय विशय आसा कारण हांवें आज 5 वर्सां जेन्ना हांवें काम केलें त्या वेळाचेर प्रत्येकाचें काम हांवें करून दिल्लें आसा गोविंद गावडे फक्त मंत्री जालो म्हणजे प्रियोचेच काम करपा खातीर न्ही गोविंद गावडे आख्खो गोंयचो मंत्री आसा हें म्हाका भान अजुनूय आशिल्लें अजुनूय आसा आनी म्हणजे प्रत्येक गांवांतल्या वाठारांत गांवांतल्या भुरग्यां भितर म्हजो एक नेटवर्क आज बांदिल्ले आसात म्हाका पूर्ण खात्री आसा ज्या मतदारसंघान हांव गेल्लो आसा थंय लोक म्हजे विशयी आपुलकीन उलयतात हेवूय लोक सांगतात सो पॅन गोवा फिगर डेफिनेटली पॅन गोवा फिगर ट्रायबलांचेर एक लास्ट घेता कारण तुमी 3 जाणांचे हे जाल्ले पळय सॅक्रिफायस 3 जाण मेले बाळी एज्युटेशनान 2 जाण सॉरी मेले बाळी एज्युटेशनान तांचे व्यर्थ गेले अशें दिसता कारण 12 डिमांडांतले खुबशे डिमांड अजून पास नो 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 व्यर्थ वचना हांव तुका सांगता आज जें कितें आज ट्रायबलां खातीर मेळपाक लागिल्लें आसात त्या दोगांच्या बलिदाना खातीरूच मेळपाक लागिल्लें आसात हें हांव उघडपणान सांगता कारण ज्या तरेन लढो दिल्लो आशिल्लो लढो डे 1 पासून आज ह्या फ्रॉम 2000 आमी 6 जो स्ट्रॉंग लढो जो केल्लो आशिल्लो इवन हे स्टेटस मेळोवपा खातीर म्हजे पयलो जे फुडारी जे जावन गेले दोतोर काशनाथ जल्मी म्हणूं नाका बाकी सगळे जे फुडारी जावन गेल्ले आशिल्ले तेंच्यानूच ना हे जे स्टेटस मेळिल्लो आसा पळय न्ही तो कोणी तरी आमकां हाडून दिला अशांत ना वी फॉट फॉर इट आनी तेजें आज बक्षीस जें रिवॉर्ड जें आसा तें आज मेळिल्लें आसा अशें हांव म्हणून कारण हितून प्रत्येकाचें कॉन्ट्रिब्युशन खुबशे जावना डिमांड पास ओन्ली 2 एक उरले कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्वेशन आणि एक आमचें असं शेड्यूल्ड एरिया डिक्लरेशन शेड्यूल्ड एरिया डिक्लरेशना खातीर थोडोसो टेक्निकल प्रॉब्लेम आसता इट इज इन द हँड ऑफ द युनियन गव्हर्मेंट इट इज नॉट इन द स्टेट गव्हर्मेंट स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन जितले आमी डिमांड मांडिल्ले आशिल्ले त्यो
आमी पूर्ण केल्ले आसा आनी ताका बेनिफिटूय आज लोकांक मेळपाक लागिल्लें आसा. पण दोन डिमांड जे आसात, इट इज द फर्स्ट ऑफ ऑल इज द पॉलिटिकल रिजर्वेशन अँड द डिक्लरेशन ऑफ द शेड्युल्ड एरियाज. दीज बोथ द डिमांड्स आर इन द हँड्स ऑफ द युनियन गव्हर्नमेंट. या 5 वर्सांनी डेफिनेटली इट इज माय कमिटमेंट टू द ट्रायबल पीपल. आणि हो विषय जो आसा तो कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान मुखार वचपाक जाय. डिलिमिटेशनाचे विषय आसा, थोडोसो अमेंडमेंट तातूंत भितर घडोवन हाडपाक जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजे फॉलोअप आसता. देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिला म्हणून. थँक्यू. हे आशिल्ले गोविंद गावडे. ते म्हणटा की A40ची प्रियोरान आपली लीड कमी जाली ते एकूच कारण आसा की सगळे फोर्सीस एकठांय जाले अँड एवरी वन वर्सीस गोविंद गावडे जालो आनी तें दिश्टी पडटालें इवन कावंटींग सेंटरान. जेन्ना वयर सकयल मार्जीन जाताली तेन्ना कशें ग्रुपिजम करून प्रत्येक जाण उबे आशिल्ले. ते म्हणटा प्रियोरच्या लोकांनी आपले वयलो विश्वास दवरलो, तो आपूण तांच्या विश्वासाक पात्र हाजे पयलीं ठरला आनी फुडेंय तरतलो. आणि प्रत्येक मनशा कडेन आपलो जो PR आसा, कॉन्टॅक्ट आसा पळय 1 to 1 तो तसोच चालू उरतलो. मोगोवपाक घेवपा खातीर सरकारान विरोध आसा. आनी सगळ्यान लास्ट आनी म्हत्वाचे ट्रायबल्सांचे उरलेले 2 डिमांड फुडल्या 5 वर्सां भितर खंयच्याय परिस्थितीन कमिटमेंट दिला, तुमी कमिटमेंट दिला, कमिटमेंट दिला की ते पास जातले म्हणून. तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स आहा RDX गोवा. प्रोडक्शन पार्टनर्स आहा प्रसाद देशपांडे मेंटोर www.goabyline.com. कीप वॉचिंग.